सगळे पदाधिकारी खास करून आमचे तालुक्याचे अध्यक्ष बाबा सोडून आमचे दादा आपले अध्यक्ष आणि माधुबाईचे अध्यक्ष त्याचप्रमाणे आमचे विठोबा एखादे सेक्रेटरी आमचे मामासाहेब त्याचप्रमाणे आमचे उपाध्यक्ष बाबा वेगळो त्याचप्रमाणे आमचे बाबा बाबाया त्याचप्रमाणे आमचे अभिजित त्याचप्रमाणे कराप्रमाणे आणि आमचे तालुक्याचे आमचे अध्यक्ष एपीचे अध्यक्ष त्यांनी सुंदर मीटिंग घेतली ती आमचे प्रसाद कोवळेकर आमचे सुरेश कोवळेकर बीजेकडे आमचे बाबू ही सुंदरची अनेक सगळ्या मीटिंग झाली त्याच्या अध्यक्ष बाबासाहेब त्याप्रमाणे जे आमचे संघटनेचे आता आपल्या उपप्रमुख अध्यक्ष बाबू शेळके बाकी सगळे भागवते आपली बहीण आहे सगळ्या आज स्पर्धा झाली आणि उत्तम भरता सेवान आपण आज सांगतो त्याला आता त्याकडे आपण व्यवस्था जाईल तुला सभा घेतल्या सुंदर सभा जर तुम्ही आला माझ्या तालुक्याला मोठ्या प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात लोक असते सांगे शेतकरी तरी तिन्ही वाड्या लोक आपल्याविषयी येईल असं आमचे त्यांच्या टीम जे असतात त्यांनी सगळीकडे जागरूकता करायचा सगळीकडे त्याला सुरुवातीतच जशी आम्ही बरोबर मिटिंग घेतली आणि मिटिंग घेतल्याप्रमाणे आम्ही एक सगळ्यांना हे दिलो दारू दिलो की आम्ही सगळे गावगावानं वचून जागृताय करूया आणि त्याप्रमाणे आज खरेंच सगळीकडे करता असताना आयज जो बार्देस तालुका सुद्धा खंय फाटी धांवलो ना जाल्यार तेमी आपले परीने ज्यो मिटींग घेतल्यो चळवळ चालू केली आमची मदीं प्रेस मिडिया आमचे पत्रकार भाऊ आसात प्रेस तशें इलेक्ट्रॉनीक मिडिया म्हणटकीच एक बरी जागृताय जाल्ली आसात आनी आयज हांगा बऱ्यापैकी युवा आसात महिला आसात बाकी सगळे आसात म्हणटकीच जरी आमी ह्या भागांनी लोकवस्ती जरी कमी आसली जाल्यार त्या मानान तुमी सगळे एकठांय जाल्ले आसात आणि तेजे जे श्रेय जे आसा ते आमचे अध्यक्ष आनी तेजे एंटायर टिमी दिता भावन आयज आमी उलयता आसतना सगळे कडेन तुमी जे भुरगे आमचे सगळे भोंवतात तें खबर आसा की परत तुमकां कितें अध्यक्ष उलयता तो परत उल्लेख कित्याक करता पूण हांव मुद्दम खुबसो उल्लेख हांव मुद्दम करी की हे उल्लेख हांव करी कित्याक तर जेन्ना आमचे सभेनी तेन्ना भोंवता तेन्ना ठरावीक भुरगे आसतात बाकीचे आमचे ह्या टायमार तालुक्याचे सभेक आमचे गांवांतल्यो सगळे मिटिंगी येयना ती भयणी येतात भाव येतात कांय भुरगे येयत आसात तांकां खबर आसपा जाय म्हणून थोडीशी हांव टच करता पूण म्हाका सगळें डिटेलान हांगा सांगपाक लागता ऑलमोस्ट सगळे भाशणान उलयता म्हणटकीर लोकांक कळटात तें आमकां एकच कितें आसता कित्याक लोकांक सगळें लक्षांत कितें वचपा जाय आयज आमकां एक पावल आमी मारतात तें पावल फुडें मारलेलें आसा तें माघार घेवपाक न्ही जाल्यार तें पावल मारता परतें फुडें सरत आसा आमी प्रत्येक आमकां सगळ्यांचो ल्हान व्हड युवा धरून सगळ्यांचो सपोर्ट मेळत आसा आनी हो आमी सद्या म्हणटा आतां ना जाल्यार केन्नाच ना आनी आतां ना केन्नाच ना म्हणून जेन्ना आमी लढो दिलो आनी आमी जेन्ना घेवन फुडें वयतात तेन्ना आमकां खंयच्याच पद्दतीन ती माघार घेवपाची ना पूण एकूच पळय की आमी आज पर्यंत गेली 23 वर्सां म्हणटा पळय 23 वर्सां आमी संयम दवरला सगळ्यांनी संयम दवरून आपूण लिमीट हें करून सगळ्यांक हात पांय जोडून म्हणटा अशें रिक्वेस्ट करीत आमी फुडें येयल्ले आसात आमी खंय शॉर्टकट मारली ना आनी खंय आमी घाई गडबड केलो ना कित्याक आमकां घाई गडबड आमी केलें ना कित्याक 8 मार्गान वचून दबाव हाडून करपाचें अशें आमी केलें ना पूण आयज जें आमी करतात आनी जे आयज आमची भुरगीं सुद्दां आक्रमक जावन उलयतात तें कारण आसा ती पाळी आसा येयल्ली आसा आनी ताका लागून प्रत्येक भुरग्याक दिसता प्रत्येक मनशाक दिसता की आमी ओगी रावन जावची ना ओगी रावन जावची ना प्रत्येकाक कितें दिसता की आमी आतां आमचो हक्काची जी लढाई आसा ती खंय निर्णायक टप्प्याचेर निर्णायक जाग्याचेर येयल्ली आसा आनी म्हणून आमी म्हणटा की आतां आमचे कडेन कित्याक जमेची बाजू म्हणल्यार जे आमी सगळे सोपस्कार पूर्ण जाला हांव मुद्दम कित्याक उल्लेख करता जर आमकां सोपस्कार पूर्ण जाल्ले आसले जाल्यार आमकां कोणी जाल्लें आमकां अशें म्हणटा अरे तुमचें आजून स्क्रुटिनी चालू आसा तुमचे आजून क्वेरीज काडलेली आसा तुमी आजून समाधानकारक तुमचें उत्तर मेळ्ळेंच ना तुमचे कडसून जे मसाला जाय आशिल्लो कितें जे डॉक्युमेंट दिवपाक जाय आसले ते तुमी दिलेच ना जाल्यार तुमी खंयच्या हेणी मागतात पूण भावना आयज आमी सगळीं निवारण केल्लें आसा आमचे कडेन करपाचें आनी कांयच उरलें ना जें कितें करपाक जाय तें गेली 23 वर्सां लागून 23 वर्सां फाटल्यान आमी 23 वर्सांतल्यान आमी केल्लें आसा आमी कांयच करपाचें दवरलें ना
आमी तितले अहवालाचो प्रत्येक उल्लेख करता जे अहवाल 7 अहवाल करून एक वायट पेपर 6 अहवाल आणि एक वायट पेपर अशा पद्दतीन आमी सगळी निवारण केल्ले आसा सुरवाती पासून सगळ्या अहवालांतल्यान आमी टायम टू टायम जे सरकारां येयल्ली आसात जी सरकारां येवन गेली तेन्ना 2003च्या उपरांत 7 का 8 मुख्यमंत्री आसताले 2003 जेन्ना 3 भावांक जेन्ना एसटी मेळ्ळी तेजे उपरांत त्या टायमाक आमचे पर्रीकर साहेब आसले 2 वर्सां उपरांत रोखडेच ह्या भागाचे आमचे सम्राट आमचे राणे साहेब येयले 2005 तेजे उपरांत रोखडेच 2 वर्सांनी परत दिगंबर कामत सरकार येयले परत 2012 पर्रीकर सरकार येयले 14 पार्सेकर सरकार 17 परत पर्रीकर सरकार आणि 19 डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार आणि 22 परत डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार असे 7 ते 8 मुख्यमंत्री ज्या मुख्यमंत्र्याच्या काळा भितर जे कितें करपा जाय जे अहवाल करपा जाय त्या अहवालाचो परत उल्लेख करता अंकुपडी करीत आसा तितले अहवाल आमी केल्ले आसा तितल्यो रिप्लाय आमी दिल्ल्यो आसात म्हणजे कांयच आमी करपाचें दवरली ना जशें उदक उल्लेख केलो की 570 पानांचो अहवाल धारवाड युनिव्हर्सिटी कसान सुद्धा एन्थ्रोपॉलॉजिकल डिपार्टमेंटांतल्यान एक्सपर्ट जे लोक त्यांचो सुद्धा आमी अहवाल 570 पानांचो दवरलो विथ सिरी त्या अहवाला भितर सगळे कडेन आख्खे गोंयभर भोंवून सगळे माप धरून ते मेजरमेंट नाका हेजे धरून ते ब्लड धरून ते सगळे आमचे रिती रिवाजाचो अशे पद्दतीन तो अहवाल तो सुद्धा आमी आमचे दवरलो आसा म्हणजे आमी करपाचें कांय दवरली ना सरकार खंयची आसूं प्रत्येक सरकाराच्या मुख्यमंत्र्या फाटल्यान लागून पाठ पुरवठा करून जे कितें करपा जाय तितलें आमी केल्लें आसा कांयच उरूंक ना आमचें कांय दवरलो सरकारान वायट पेपर सुद्दां आमचे आमी दवरलो वायट पेपर म्हळ्यार श्वेतपत्रिका म्हळ्यार जेन्ना कितें करून घेवपा जाय तेन्ना सरकाराक वचोन तितलें आमकां करपाक आमी केल्लें आसा म्हणून हांवें आमचे खंयच्याच आनी कांय उरली ना म्हणून म्हणटा की प्रत्येकाक परसून आमचे कडेन तुमी पळयलें आसतलें म्हणजे 2 इंटरव्यू जाल्ल्यो एक प्रुडंट आनी एक दोन्ही कडेन हांवें गोवा झोप दोन्ही कडेन उल्लेख तुमी जर पावलो जाल्यार पळयलें आसतलें हांवें ताका सगळ्यांक उलयतना उल्लेख केलो परत आमी कशें आमी अहवाल केला कशें हें केल्लें आसात आयज भुरगे आमचे आक्रमक कशें जायत आसात आज भुरग्यांक आमी कंट्रोल करपाक कशें उलयता कित्याक आज पयलीं काल सुद्दां पळयात आमकां वचून ती भुरगीं खंयच्या सभेनी पावलात काल सुद्दां आमच्या शेड्यूल आमोराच्या मुद्दम पळय काल तो फोनय केल्लो हांवें की ज्या पद्दतीन तेणी सगळ्यांक हुजीर आमचे कांय भुरगे आज भुरगे आमचे हे नात आज सगळे भुरग्यांक कळटा आज भुरग्यांक कितें उलोवपाक ट्रेन करपाची गरज ना आज भुरग्यांक कितें उलोवपाचें कशें उलोवपा जाय कितें करपा जाय ह्या भुरग्यांक खबर आसता पूण आयज आमकां पिशा काडपाक शकना आज आमकां असलें म्हूण सांगपाक शकना की महाराष्ट्राक जालना म्हूण तुमचें जायना तुमकां दिल्यार कितें आनी खंय दिवपा जाय हें आमकां कोण पिशा काडपाक शकना प्रत्येकाक खबर आसा रिच एंड स्पेसिफीक आसा आनी आमकां दिली म्हणून खंय तरी दुसऱ्याक दिवपा जाय अशें कांय ना आमची गवळी धनगर आमी आसात आनी आमकां दिला म्हणून गोंयांत दिलें म्हणून आनी खंय दिवपाची गरज ना हें सगळें आमच्या युवा पिढीक खबर आसा आनी हेच गजाल आमी पर आमच्या पक्षाच्या अध्यक्षाक आमी मेळ्ळे परत डेलिगेशन दिवून जाल्यार मिटींग जाले उपरांत सांगेची आनी धारबांदोर मिटींग जाले उपरांत रोखडे आमी आमच्या पार्टीचे अध्यक्षा मेळ्ळे की आमी खंयचीच बाजू आमी दवरपाक सोदना कोणाचीच आमकां शीण नाका आमी प्रत्येकाक सगळे रिस्पेक्ट दिवन म्हणटा अशें विनंती करीत आसा अध्यक्षाक आमी हेच सांगलें सगळ्या वस्तू पटोवन सांगलें की जशें आमचे आमी डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मागतात सरकारा कडेन मागतात तेव्हा रुलींग सरकार म्हणजे भाजपा सरकार तुमी अध्यक्ष आसात तुमचोय रोल तितलोच आसा तुमी तुमचे परीने प्रयत्न करपा जाय तुमचे परीने तुमी हें करपा जाय म्हणटकीच तांकां विनंती करून सगळे सविस्तर सांगले आसा की खंय जाला कितें जाला कसो आमचो अन्याय जाल्लो आसा आज आमचे भयणीक उलोवन दाखयलें की आमी आपूण जर मागीर एक मार्क्सान कमी पडले ते जर ताका एसटी आमी आसले जाल्यार आमी ते फुडें वचपाक अशें अनेक आसात काही भुरगीं उलोवपाक शकतात येवन काही भुरगीं उलोवपाक शकनात पूण अशें अनेक आसात आमची येतात घराडे येतात आमकां खबर आसता आतां प्रशांत सुद्दां आपल्याक उल्लेख म्हणजे प्रत्येकाक भुरग्यांक खबर आसता आपूण कितें आसा कशें कितें आहा तें प्रत्येकाक दिसता आयज आपल्या कडेन की आमचो कसो अन्याय जाल्लो आसा तो तें सुद्दां परत उलयता सांगे मिटिंगे आमचे सांगपाचो प्रयत्न केलो धारबांदोडा म्हळ्यार खंय तरी तांकां बी की बाबा कित्याक लागून उरता कित्याक लागून आमचो उरता आमी कित्याक लागून कमी पडटात आमी कितें जाल्लें आसा सगळ्यो गजाली आसा प्रत्येक भुरग्याक खबर आसा आयज आमच्या हक्काची लढाई आयज आमच्या सगळें आमी करून सुद्दां आमकां मेळना म्हणजे खंय तरी आमचो अन्याय जायत आसा आनी ताका लागून भावन आमी आयज जो लढो आमी फुडें व्हरत आसात एक पावल फुडें व्हरत आसात
तो आमी फाटीं येवपा खातीर आमी व्हरनात. आमी फाटीं व्हरपाचे नात, आमी फाटीं येवपाचे नात. जो पर्यंत आमची जायना तो पर्यंत आमचो लढो फुडें आसतलो. फाटीं वचपाचें 1% सुद्दां ताका येना. आमी पयर सुद्दां अध्यक्षाक रिक्वेस्ट केली उपरांत मुख्यमंत्र्याकय आमी पयर मेळ्ळे आसात. तेन्नाय ताका रिक्वेस्ट केल्या, हांव लांबड करना, कित्याक आतां हांवें मुख्यमंत्र्याकूच मेळपाक वचपाचें, ते म्हाका मेळपाक आपयल्लो आसा. आनी ताका पयर विनंती केल्ली आसा की आमी 15 तारीख पर्यंत आमची मिटींग आमी चालू दवरल्यो. आमची मिटींग मागीर थोडी आसतली, कोणाची फाटीं उलयली तो गजाल वेगळी, पूण आमी म्हणलें की 15 तारीख पर्यंत मिटींग आसात. आमकां 15 तारीख पर्यंत 2 गजाली तुमी मातशें सांगात. एक म्हटल्यार आमकां आमची जे परत अहवाल जो चुकीन रिजेक्ट जाल्लो आसा तो रिकन्सिडर जालो काय ना ते जालो तें म्हाका सांगपाक जाय. नाजाल्यार दुसरें आमकां देशाचे गृहमंत्री जे आसात अमित शाह त्यांचो म्हणजे आरजीआयचे मिनिस्टर त्यांचे आमकां अपॉइंटमेंट केन्ना तूं सांगपाक जाय. अशे पद्दतीन आमी तांकां सांगलें आसा. म्हणून आयज फोनार म्हाका कांय गजाली तेणी सांगपाचो प्रयत्न केला. सेवान कांय गजाली कळयल्या ती हांव सांगचो ना, जो पर्यंत वचना फुडें, जो पर्यंत कन्फर्म जायना तो पर्यंत हांव हें करचो ना. पूण आयज म्हाका मुख्यमंत्र्यान आपयल्लो आसा आनी ताका हांवें भाशणानूय म्हजे पयलीं घेतला. हांव थंय वयतलो, डिस्कस करतलो आनी ताबडतोब वताना विरोबा सांगला, दाराकय सांगला, फाल्यांच आमची मिटींग हांव कॉल करपाक सोदता. तालुका कमिटी, सेंट्रल कमिटी आनी आमची तालुके कमिटीची परत मिटींग घेवन म्हाका जी फुडली गजाल जे कितें आमी फुडें पावल मारपाक जाय, आज पर्यंत आमी जें पावल मारलां एक तर्फी केन्ना मारलें ना. आमी केन्ना मारला आनी केन्ना आमकां दुसऱ्याक बाबा तुमी घाई गडबडी आनी कितें केलें, तुमी रॉंग केलें मरे, आमी आतां हात वर काडटा, आमी आतां तुमकां दिवपा जाय, तुमी अशें करता अशें म्हणपाक आमी पाळी आमी दिवची ना. जें कितें आमी कॅल्करी आसा गेली 23 वर्सां भितर सोशून येयला, गेली